गीत गाऊया. I-32, पेज 135. ह्या मीस आमी भेटयता अमिता कार्रास्को ह्या भयणीच्या ओतम्या पासत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी जो आसा, जो आसलो आनी जो सदांच आसतलो त्या भोव मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, कम क्लोज टू मी एंड आय विल कम क्लोज टू यू. म्हजे सोरशीं बोगलेक म्हजे येयात आनी हांव तुमचे सोरशीं येतलों. ह्या दिसांनी आनी भोव करून आयच्या निमाण्या दिसा आमच्या रेतिराच्या हो तो गोट संबंद जाता. आमी देवाशी वेता, देवाच्या बोगलेक आमी आसां आनी हो देव आमचो मोगाळ बापूय आमचे सोरशीं येता, आमच्या बोगलेक येता. संतोश जावया, कुशालकायेन बरोया आनी ही मिसाचे भेटेंतल्यान तो आमकां अदीक मजबूत आनी घट करता. ताचें उतर आयकुया चित दिवन आनी आमच्या जिविताची नवसरणी बदलप करूंक आमी वावरुया. आनी ह्या वेळार आमचीं पातकां ओळखून घेवन देवाचें बोगसणें काल्तिकायेन मागुया. जेजू, पातोक तुका ना, तरी बापान तुका आमच्या मोगान पातोक केलो. आमच्या पातकांचो बार तुजेर घालो. आमा पातक्यांक दोयेन हात दी, नव्यान उबार. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. जेजू, आमच्या पातकां पासत कितलें प्राचीत तुवें केलें, कसली कास्त तुजेर घेतली. पातोक पयस करच्याक तुजे बरोबर आमी प्राचीत आनी दोणवण करूंक आमकां बोळ दी. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. जेजू, आमचें आदलें पातकी जिवीत सोडून तुज्या जिवान भरलोली नवी मनशां आमी जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याची आमकां कृपा दी. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोर पदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. भोव व्हरत्या आनी मोयमेवोन देवा, तुजे मुखार काल्ती जावन आमी हें प्रार्थन करता. आमचे सोडवणेची परब लागीं पावत येता. तोर पासकांचो गूट व्हडे बोगतीन
आनी सुफळायेन सोमरोबूंक आमचीं काळजां तयार कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवें पवित्रात्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमायस प्रवदेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हांवें अशी आज्ञा केली, म्हज्या उतराक पालो दी आनी हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी पोरजां. हांवें तुमकां वाट दाखयल्या ती नीट दवरात आनी तुमकां सूख मेळटलें. पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना, म्हज्या उतराक चीत दिवंक ना. आपलेच वायट काळजाचे बुद्धी प्रमाणे ती चोरली. आपलें तोंड म्हाका दाखोवंक ना. म्हाका तांणी पाट केली. तुमचे पुर्वज इजिप्तांतले भायर सरले त्या दिसा सावन ते आज पर्यंत दिसान दीस पुरो जाल्ले म्हणून आसतना हांवें तुमचेशी सगळ्या म्हज्या सेवकां प्रवद्यांक धाडल्यात. पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना, म्हज्या उतराक चीत दिवंक ना. आपली मान ताण केली आनी आपल्या पुर्वजां परस ती पाश्ट जाली. हें सगळें सांग तांकां, पूण तुका ती चीत दिवची नात. तांकां उलो मारशी जाल्यार तुका जाप दिवची नात. देखून तांकां अशें सांग, ही पोरजां सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या उतराक चीत दिना आनी ताची शिरकावणी मानून घेना. विस्वाशीपण म्हळ्यार नाच. हें उतर लेगून ताच्या तोंडांतलें सोरून गेलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जाबाब, तुमची काळजां दारून करूं नाकात. म्हणुया, तुमची काळजां दारून करूं नाका. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो तीर कडप आमचो तारोक, ताका वाकानुया. जाबाब, तुमची काळजां दारून करूं नाका. नाका. सोरपोट पडया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजां चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. जाबाब, तुमची काळजां दारून करूं नाका. मेरीबाग आनी अरण्यांत मासायक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरां वरी दारून करूं नाकात. जाबाब, तुमची काळजां दारून करूं करूं नाका. नाका. तुमच्या पुर्वजांनी तेन्ना म्हज्यो कोरण्यो देखल्यो, तरी गोरवी मनान सगळीं म्हजेर कळपून गेली. जाबाब, तुमची काळजां दारून करूं नाका. उद्गाराक उबी रावया. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पोर, सगळ्या काळजांतावन म्हजेशी परतून येयात, कित्याक हांव सगळोच बरो आनी काकुतसार. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू एक देंवचार काडटालो आनी तो मोनो आसलो. पूण देंवचार काडिना फुडें तो मोनो उलोवंक लागलो आनी सगलो लोक अजाप जालो. तरी आसतना त्या लोकांतल्या कांय जाणांनी म्हटलें, बेलझेबूल देंवचारांच्या पर्दना उदेशी हो देंवचार काडटा. हेर कोण ताची परिक्षा करूंक स्वर्गावेली एक खुणा ताचे कडेन मागताले. तांची चिंतनां वळखून ताणें अशें तांकां म्हटलें, दर एक राज दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार
तें पाड जातलें आनी गोरार गोर मोडोन पडटलें. म्हणटोच सोयतानूय दोशी जावन आपणाचेरूच झूज करीत जाल्यार ताचें राज कशें उबें दवरतलें? तर बेलझेबुलाचे पोदवेन हांव देंवचार काडटां अशें तुमी म्हणटात. हांव बेलझेबुलाचे पोदवेन देंवचार काडटां जाल्यार तुमचे शीस कोणाचे पोदवेन काडटात तर? म्हणटोच तेच तुमची न्हीद करतले. पूण हांव देवाचे पोदवेन देंवचार काडटां जाल्यार देवाचें राज तुमचे तांय खरेंच पावलेशें जालें. कोण एक बलिश मनीस हातियारां घेवन आपले रावणे राखीत जाल्यार ताचे कडेन आसा तितल्याकूय कांयच भिरांत ना. पूण ताचेकूय बलिश्ट दुसरो एकलो येवन ताका आरोयत तेदना ज्या हातियारांचेर तो पातयेतालो ती सगलीं खाण घेवन तो ताचो माल वांटतलो. म्हज्या बागाना तो म्हजेर आड आसा आनी म्हजे बरोबर पुंजायना तो शिंपडायता. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. आतां आमी बेटोवनेचें गीत गावुया. बेटोने गीत गावया. C20 पेज 36. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पोगी सभेच्या आदाबाक सोर्वेस खोर मानून घेवं. कोनवळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांची काळजां सगल्या खोटेपणांतलीं नितोळ कर आनी अशें तांची दानां तुका मानो. खरें सूख तूं तांकां बसायताय देखून फटकिऱ्या दादोसपणांक तीं लोबदोना जायशीं कर. हें आमी मागतांव आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी तीं सवेच पराताय वारतांव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणेच्या देवा, सोरकाळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोणवण दितना ओगुणांचें तूं बोळ मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी स्वर्गींचो सगळो दौलबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी इस्तुती गायता. पवित्र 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 दौलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. स्वर्गी तुका जोय जोय. सरस्वराची नांवीं येता ताका जोय. स्वर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबर्ताचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझें मरण आमी समोरता. तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुज्या येण्याक आमी ओंत्रेता. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पा आनी सगळ्यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन जुसे बाग्योन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तें सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सरपदवेदार बाप्पा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी.
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळमेत पडोवन दिवं नाका पूण वायटान तुमी आमकां निवार. सर्वेस्परा स्वर वायटान तुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वपातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शिलच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली तुमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या कातरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत गावया. D21 पेज 58. So
प्रार्थुया. प्रितीवंत बाप्पा, दिव्या जिवीत दिता त्या जेवणांत तूं आमकां पोसताय. ताचे गोठायेन आमकां पातकांतलीं उबारून तुजे कुरपेन मोयपासान सांबाळ. आनी गुटाच्या रुपान आमी घेता तें तुजें दिव्या जिवीत आमचे नवे जिणेचे दिसपोटे चालींत दिश्टी पडूं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. श्रद्धा गीत गावया. I4 पेज 117.